16/2 at Lotus Hall, Devrada Master. Wide video order number 1953 dated 5/2/2025 and subsequent Gram Sabha notice of village panchayat notice number 25 at 10 a.m. Due to lack of quorum, the same meeting was adjourned by half an hour and was started at 10:30 a.m. The meeting led by Sarpanch Sri Jayesh Naik and was attended by 37 Gram Sabha members. At the outset, Sarpanch welcomed Gram Sabha members and the meeting started as per agenda. To read and confirm the proceeding of the last meeting, Deputy Secretary read and explained the proceedings of the previous meeting held on 24/7/2024. Gram Sabha members Sri Mangesh Gaonkar raised queries and suggested following amendments to the original resolution. Resolution number 8, amendment, reassessment of the house tax after next term and the word double with respect to house tax be erased. Resolution number 14, word inspection to be added to the original resolution with follow-up with CRZ authorities. Resolution number 19, word Wada to be replaced with Gartawada. He further suggested that he had placed these points to be discussed before the Gram Sabha. जे पॉइंट्स येयल्ले पळय तेच बरयला. जे पॉइंट फाटल्या ग्राम सभेक डिस्कस जाल्ले ते बरयल्ले आसा. पार्टीचो खंय आसा? हां सटिगले वावतो खंय आसा? ओपोज बिस्तो खंय आसा? कोणी करून दिल्लो फाटल्या ग्राम सभेक सटिच्या वेळाचो? कोणी दिल्लो? पळय लक्षात घ्या. फाटल्या ग्राम सभेक जो आसलो फाटल्या ग्राम सभेच्या प्रोसिडिंगान आसा काय ना? आसा म्हळ्यार हां तेजेर जर कितें चुकीचें आसलें जाल्यार आसा काय ना तो? कोणी सजेशनां दिल्या बाबा हे चुकीचें बरयल्लें आसा अशें बरय अशें म्हणून जे बरयल्लें आसा तें बरयलां काय ना? आतां तुका बरें काय नेक्स्ट टाइम आमकां कितें करचें पडटलें? स्टिप्युलेटेड टायम दवरा. तें दुकान कित्याक तुमकां रातचे 10च्या नंतर उगडें दवरुका? फार्मसी जाल्यार एक ओके, एसेन्शियल कितें आसा जाल्यार ओके आसा न्हू. तुमकां भुसारी दुकान बी रातचे 10-11 जायसर कित्याक उगडें दवरूंक जाय? तुमकां कितें थंयसर कितें करपाचें असो मागीर विशय येता. आमच्या रेंटाक किंवा रेंटाक शॉपां चलयता तेंचें पुलीस व्हेरिफिकेशन जावचें. आनी तिसरी गजाल ती आहा ती आतां लेबरांची, जे सगळे आउटसायडर लेबर कोण तरी तांकां हाडटा ते तेंचे कडसून तांकां 700 रुपया पे करता आनी तेंचे कडसून 900 रुपया घेता आनी ते कॉन्ट्रेक्टर एक 10-15 तांकां 200 उरता. पंचायतीक समज आमच्या पंचायत जुडिशनाक कोणाचे समज भेडे जाले गांवठी कसली भाजी जाली विकतो जाल्यार 30 रुपया दिवचे पडटा. टॅक्स आमी घेता संपर्क कलेक्शनाचे, पूण तेंचे कडसून आमी रुपया घेना पंचायत. आनी अशें ना की बाकीच्या सगळ्या पंचायतीचे लोक एंकावेन व्हरता, बाकीचे सगळ्या पंचायतीचे आमोणचे सुद्दां कॉन्ट्रेक्टर आसा जे हे लेबरांक हाडटा थंय सोडटा ते भिकारी कशें सोडटा हाडून हेचेर आनी ते कलेक्शन करता रात्रीक सोडले प्लॅटफॉर्माचेर सोडले सेम जाल्लें आसा. आनी आयज तांकां पंचायतीकूय रुपया येना, तेंचे जे कोण कॉन्ट्रेक्टर आहा तेवूय ऑथरायज कोण ना ते कॉन्ट्रेक्टर आमचे दवरून घातले तांकां तेंच्यांनी एक्चुली फाल्यां कितें जालें समज कोणाल्या बिल्डिंगेक काम करतना पडलो जावं कोण खड्ड्याना पिकार पडलो कितें जालें इंजरी जाली कितें जालें धरती जाली कितें जालें जाल्यार ते कोण मागीर आजून घेना मागीर त्या पंचायतीकूच पळोवपाक जावं थंय कोण लोक आहा तांकां बुजवता. सो आमकां हे विशय अननेसेसरी. एक तर आमी आतां कितें बॉडीक थरयला समज कायदे जायना जाल्यार बॉडी डिसिजन घेता की आमी तांकां सगळ्यांक शिफ्ट करल्यार वयर दोन विलेज आहा पळय थंयसर तेंच्यांनी रावपाचें सांगाचें तें कितें रावता तें. हांगा ह्या फीश मार्केटाचेर एकटो लेबर दिसतो ना. आनी नोट करा रिपोर्टर जावं तुमी ग्रामस्थ की तुमी हांगासर कोणाक कलेक्ट करपाचें ना थंयसर वयर आमी तांकां एक रजिस्टर करता एक भुरगो दवरता सांगायचें तेणी येवन आमचे कडसून रजिस्टर करचें 5 रुपया आमी तांकां चार्ज करचे 5 रुपया आमी हे स्टार्ट करता प्रत्येक लेबरा एक 500 रुपया येना गार्बेज फ्री पयशे म्हणजे म्हाका काम तांकां रावून खूब हें जाता. तुम्ही सांगूंक जाय की बाबा तुवें बरयलां तें चुकी राव मरे आयक कितले डिस्कशन जाल्यार तुमी सगळे बरयल्या मिरसां जाल्यार म्हाका इतलेंच सांग पळय. अरे तूं गेलो तो आसलो पळय फाटल्या मिटिंगेक तेजो काय ऑफ द पब्लिक डिस्कशनाक न्ही इतलें सांगा म्हाका. ना ओरिजिनल तशें करूं नाका तुमी तशें करूं नाका. तुमचें काम बरोवपाचें तुमी मिरसां जाल्यार बरयला सगळे पॉयंट्स आसा डिस्कस जाल्ले ते बरयला तुमी जे पॉयंट फाटल्या ग्रामसभेक आसले ते आसा. जाल्यार प्रोसिडींग कोण बरयता तुमी बरयता काय? हय प्रोसिडींग हांव मिनिट्सांनी येवपाना न्ही तो विशय जर तुवें एका खंयच्या एका मांडलो ताचेर फॉलोअप जालें तो कन्फर्मेशनाच्या वेळार तुमी परत डिस्कस केलो तेजेर कितें डिस्कशन जालें. आतां मंगेशांची रेजोल्युशनाक कितें अमेंडमेंट कितें वाडी वाडयले जाल्यार धरतो वाडो जालो आनी कितें जालें तें कितें बारीक बारीक करेक्शन आसलें तेणी सुचयली आमी ती बरयली न्ही मिनिट्सान घेतल्या न्ही ती. आतां बरें बरें तें बाकीचें डिस्कशन आतां आमी
हे गावाचे सगळे इश्यू असता पळय. हां आता आम्ही ऍक्च्युली म्हटले परत ते ग्राम अशें म्हणिना पूण फॉलोअप इश्यू आसूनी रे इश्यू फॉलोअप आसूनी जाल्यार तुमी फॉलोअप करा मरे अशें म्हणिना तुका हांव चामुंड्याचो कंप्लीट जालो सुद्दां कंप्लीट जालो इश्यू मिनिट्सान येवंक जाय न्ही आज ते मान्य करता मिनिट्सान येवंक जाय तर ते सेक्रेटरी आता हे केलं फाटले सांगले की जालें आता त्याच्या उपरांत तुम्ही मोदी अशें न्ही रे तो इश्यू आसा न्ही तो मिनिट्सान कित्याक डिस्कस करता हो सगळो घोळ करता मरे तुमी कित्याक राम सभाक घेवं नाका मरे जाय तें करा तुमकां चला मिनिट संवत्सर रॉंग आहा कितें आहा न्ही पळय जाल्यार तुमी तेजेर कितें करा रॉंग मेळना पळय आमी माफ केल्ले हांव तुका सांगता तुमी अशें करून जाल्यार हांव ग्रामपंचायतीचेर मरे एलिगेशन करता की तुमी तांकां सपोर्ट करता म्हणून तुमी हें स्टॉप करून आमची कशें रे कशें तूं म्हणटा बरोबर अरे ती गाडी का दाखय आम्ही कितें सांगलें आपूण अपडेट दिता म्हणटा ती गाडी घेवपाक कोण एकोणो जॉब राव रे पंचायत ते पेपर आमी अरे सरपंच हांव कितें म्हणटा फाटल्या प्रोसिडींग ना फाटल्या प्रोसिडींग म्हणून कित्याक ना लायट फिटींग तलाठी लागता कितें रे चल्ला हांव तलाटीचा आसा त्या तलाटीच्या अजून ताच्यार आसा तेणी म्हाका अजून सांगला की हो इश्यू अजून सोंपोंक ना हो इश्यू तसोच चालू दवरूं ना कारण तो कितें सांगतलें आनी तेका लागून हांव पंचायतीक आतां सांगता तो इश्यू हांगा तुमी बंद करूं नाका कारण तो रातची फिलींग अजुनूय चालू हांवें आयज एक पंचायतीक एप्लिकेशन दिलें की जी माशेलान दुकानां आसा ती भोवतेक दुकानां चडशीं दुसऱ्याक भलत्याकूच चलोवपाक दिल्लीं आसा आनी जालां अशें की हांव खंयच्या धर्माक दोश दिना पूण जे काश्मीराक जालां ती परिस्थिती आमच्या हांगासर जावची न्हू म्हणून आमी प्रिकॉशन घेवचें की बाबा आपूण दुकान दिता तें कोणाक दिता आपूण खंयच्या मनशाक दिता तें तेणी पळोवचें आनी प्रत्येकाचें जें दुकान कोण चलयता तेणी आपल्या दुकानाचें नांव त्या बोर्डाचेर येवचें जेणे करून एक कस्टमर म्हणून आपलो अधिकार आसा की आपूण बाबा सामान खरेदी करता तें कोणा कडल्यान खरेदी करता इतलेंच कळपाक लागून हांवें एक सजेशन दिलां आनी पंचायतीन तें बरें उखलून दिलें आनी पंचायतीन बरो सपोर्ट केलो म्हाका आनी आमी तुमी सांगलां तें सजेशन वेलकम करता आनी सांगलां आनी तेजेर डिस्कशन करता आयज मिनिट्स आमी जेन्ना आमच्या हातीन मिनिट्स मेळ्ळे तेन्ना आमी पयलें की मिनिट्साचेर सगळें मेन्शनूच केलें जें हेल्दी डिस्कशन लास्ट टायम पळय ग्रामसभेक जाल्लें तें आयज तेणी सेक्रेटरीन हो कोण नवो सेक्रेटरी आसा त्या सेक्रेटरीन तेणी कांय घेवकूच ना तें आमकां कशें आसलें ते पॉयंट जे फाटले हेका डिस्कस जाल्या ते हांगा करून तेंच्यांनी आमचे जे गाराणे आसले फाटल्या ग्रामसभेक तेंच्यांनी कितें एक्शन घेतलें तेजे फुडें कितें तेंच्यांनी कारवाय केल्या ते विचारपाक लागून आमी जेन्ना आयज मिनिट्स पेपर उगडून पळयलें जाल्यार मिनिट्साचेर ते डिस्कसूच करूंक नासलें आनी तेंच्यांनी ते प्रिंटूच करूंक ना कितले विशय आशिल्ले आमी जेन्ना तांकां विचारलें ना ते तेन्ना काबार जालें हे काबार कशें जालें तें आयजूच आमकां कळोंक ना अशीच तर ग्रामसभा जाली ती फाल्यां सकाळीं कोणी येवपाकूच सोदचें ना ग्रामसभेक तुमी पॉयंट तुमकां जाय तशें पॉयंट तुमी ग्रामसभेक ग्रामपंचायतीक तुमी सगळे पंच बसतले डिस्कस करतले ना हें सोंपलें म्हणून सांगतले आनी फुडले ग्रामसभेक ते कंटिन्यू जावचें ना जाल्यार अशी ग्रामसभा कशीच जावची ना आमकां प्रत्येक जे गेले ग्रामसभेक जे पॉयंट डिस्कस केल्ले ते हे ग्रामसभेक परत तेच पॉयंट आसले सोंपले काय ना सोंपले ते ग्रामसभेचे पॉयंट जे आसा ते ग्रामसभेकूच डिसायड जातले आनी ते तुमी इन बिटवीन डिसायड करूंक शकना सो आमी आमचे मागणी आसा हेजेर फुडली ग्रामसभा जातली जे डिस्कशन हे हेका जाल्यार ते सगळे पॉयंट परत तुमी हाडून हेका फुडले ग्रामसभेक हाडून ते डिस्कस करचे अशें ग्रामसभा घेवची अशें हांव मागणी करता सरपंचाक आनी कितें विशय अशें मेनली अशें डिस्कस आनीक विशय आसले आमचो एक विशय हांगा मार्केटान जे लेबर बसता आयज आमी पळयला फक्त ह्याच मार्केटान न्ही ऑल ओवर गोवा जे भायले लेबर येता ते लेबर जेन्ना असलो सिजन चालू आसता तेन्ना जाय तसले रेटी मारता आतां फॉर एग्जाम्पल म्हाज्या कडेन हांव कॅपेबल आसा एक समज लेबरान 1000 चार्ज सांगलें हांव कॅपेबल आसा 1000 काडटलो दितलो जी आमचे जाणटे लोक आसा जावं कोण एक गरीब लोक आसा ते लोक कशे पेमेंट दितले हे पेमेंट ते दिवंक शकचे ना ताका पूण गरज आसा हेची कोणा लेबराची पूण जाय तो हे दिवं एमावंट दिवं तो व्हरोंक शकना सो हांव मागता पंचायती कडेन तेंच्यांनी हितून इनवॉल्व जावचें आनी जे पळय पेमेंट नाका ते तितले चार्जीस जे लेबर भायले येवन घेता पळय न्हू तेंचे सारकें हें करचें आनी 700 रुपया गव्हर्मेंटाचे हेच्याकून कमी रेट आसा पूण आमच्या हिसपान एक 700 रुपया दिसाडो तांकां मेळचो तेज्या वयर न्ही आनी कितें विशय अशें मेनली अशें आयज आनी विशय आसले
नेक्स्ट आमचे कॅमेराचे कॅमेरा जे आतां आमी पंचायतीन बसयला जवळ जवळ 2.5 लाख खर्च करून कॅमेरा बसयल्ले आसा आमकां ते कॅमेरा एक्टीव जाय कित्याक आमी ते कचऱ्याक लागून बसयला कचरो लोक उडयता आमी ते बसयला पूण आयज पळयता आमी कचरो आसा तसो जाय थंयसर येवन उडयता आयज सरपंचाक विचारलें की ते कॅमेरा कित्याक ना आमी एक ते रिचार्ज करूं ना ते तशेंच दवरल्या पूण इतले 2.5 लाख करून हें केलें तर तेजो यूज जावंक जाय न्हू तें जाल्यार तुमी लोक अशें बुरच्या मनात तशेंच चालू दवरतले सो हे अशें एक थोडे पॉयंट आसले आनी सर्टिफिकेट कितें एक सर्टिफिकेट आमचो एक व्हडलो आसा ते आमचो तिवरे गांव आनी मार्सेल गांव हेची एक सीम आसा आमी गेले आतां जवळ जवळ एक 6 वर्सां जाली तो व्हाळ बांदून दिवचो अशें पंचायती कडेन मागता की जो वरगांवसून जो हें येता उदक येता ते सगळे ते सर्टिफिकेट आतां सगळ्यांत पयलीं एका टायमार तो बरो व्हाळ आसलो आयज ते बिल्डर थंयसर इनवॉल्व जाल्ल्या कारणान तेंच्यांनी ते सगळे हें करून उडयला पुरण उडयला आनी वयलो जो लूट येता तो पावसान तुमी पळोवंक शकता ते चामुंडा रिवर जे बिल्डींग व्हडलें आसा थंयसर तें उदक सगळें भरलेलें आसता भाजपाची हेका लागून जाली की तेका जाय पयलीं तेका जाय ते तेणी पॉयंट्स आयज करून घाल्ल्या तो आयज ग्रामसभा कित्याक करून बेगीन सोंपोवन करतालो आयज आमचो इश्यू आसा फाटल्या हेचे फॉर एग्जाम्पल सतीकंडे व्हाळ बिल्डरांचे इश्यू आसले ओपन स्पेसीस आसले तेजे इश्यू आसले हे सगळे इश्यू आयज जे ग्रामसभेक गेल्ल्या ग्रामसभेक डिस्कशनाक येयले ते आयज तेंच्यांनी ते सोंपले म्हणून सांगले आनी तेंच्यांनी आयज ते डिस्कशनाक हाडूंकूच ना म्हणजे सोंपोकूच ना ह्या संदर्भात तुम्ही व्हिडिओ कंप्लेन करताले ह्या संदर्भात व्हिडिओ आमी ऑब्वियसली हेणी सांगलां की ते एक्टान बसता म्हणून आमकां तो खंयचो एक्ट तो दाखोवपाचो सेक्रेटरी नाजाल्यार आमी फुडें एक्शन घेतले नाजाल्यार आमी फुडें वयतले आमी व्हिडिओ करतले हें खरेंच अशें आसा का म्हणून जो आमकां आयच्या हेतून पळोवंक गेल्यार अशें दिसता की अक्षरशा दादागिरी केल्या कशी आपल्याक जाय ते पॉयंट बरोवन हाडल्या मिनिट्साचेर आनी जे हेल्दी डिस्कशन जे फाटल्या हेका केलें हे हेका डिस्कस जावंक जाय आसलें पयलीं ते डिस्कस न जावचें म्हणून तेंच्यांनी हें केलां हांव आतां डायरेक्ट आरोप करता एकंदरीत मिटींग करता मिटींग कवळपाचो प्रयत्न हें करता हे सपोर्ट करता हेंकां बिल्डर्सांक नाजाल्यार हे माती बी शेतान कोण घालता पळय तेका हे सपोर्ट करता हे डिस्कशनाक हाडूंक जाय मिनीट पेपर म्हणजे गॅरंटी पेपर फाल्यां हो लिगली म्हाका खंयसर तरी वापरूंक मेळटा बट आमी हे डिस्कशनाक तुम्ही व्हिडिओ कंप्लेन करताले रिटर्न कंप्लेन दी आमी रिटर्न करता नाजाल्यार एक्टान तशें ना आमी नाजाल्यार हायर ऑथॉरिटी कडेन वतले नाजाल्यार हायर ऑथॉरिटी कडेन वतले अगेन्स्ट सेक्रेटरी आमी अगेन्स्ट सेक्रेटरी घेवंक लायला तेंकां आयज हेका ती हे कंटिन्यू अशें आमकां नाका कंटिन्यू जे करतले पळय जे लास्ट जे इतल्या वर्सांचे दिला पळय तशें कंटिन्यू हे तुमचे हे आसा पळय कस्टमायज करून कितें हाडलेले तसलें आमकां नाका